Gesù mozo. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. सुरुवात एक सगळी आम्ही गीत घेऊया. 823 पेज नंबर 11. 823 पेज नंबर 11. Povidramci soba orci deva bondi deva roktan geli ekut moga pami amci mona suntosa amci kalsa murgota आमची तोंडा उल्हासतात जोय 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 सर्वेस मोरा आमची मोना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासतात जोय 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 सर्वेस मोरा. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां आनी आयज सगळ्यांक तुमकां एमिसाचे भेटेक येवकार. एमिसाचे भेटेक आयज आमी भाग घेता आसतना आमची जण एकल्याची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आयज नेविता आनी कॉजमे आपलो लग्नाचो दीस मनयता. तांचे देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. खेरीत भाशेन आमच्या गोंयांत 8 पॉझिटीव केसीस सांपडलेल्यो आसात. ह्या 8 दिसाण जे कोण बरी ना जाल्यात, इन्फेक्टेड जाल्यात, तांचे पासत खेरीत भाशेन मागुया. तांची सेवा करतले आनी इलाज करतल्या दोतोरां पासत डॉक्टर एडवीन आनी ताची टीम तांचे पासत खेरीत भाशेन मागुया. ह्यो पॉझिटीव जाल्ल्यो केसीस तांणी बेगीनूच बरी करूंक तांकां फावो तो आदार देवाचो मागुया. आनी आमकां सगल्यांक खेरीत भाशेन करपा मागुया. आमी जण एकल्यान जबाबदार जावंक आनी हो स्प्रेड आमच्या गोंयांत आनिकूय फुडें वचूंक दिना जावंक आमकां जण एकल्याक देवाची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचें बोळ मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सय आसूं. तिच्या भाव भयणीनो, जेजू आमचो इश्ट
आनी ही इश्टागोत जेजू पयलीं सुरू करता. आमी ताचेशी धांवचे पयलीं तो आमकां ही इश्टागोत आमकां ऑफर दिता. जाल्यार जोण एकलो जो कोण आमी जेजूची इश्टागोत मानून घेता, आमी खंयच्याय धर्माची आसूं, खंयच्याय भागाची आसूं, जो कोण आपली इश्टागोत मानून घेता तांकां आपले गूट तो उक्ते करता. आमकांय जण एकल्याक जिविताचे गूट जेजू उक्ते करूंक सोदता. तर खरेपणी आमी जेजूची इश्टागोत मानून घेवंक आमकां कृपा मागुया. आनी जायते पावटी जेजूची इश्टागोत कुशीन दवरून आमी संवसारी इश्टागोती फाटल्यान गेल्या, वो जे कोण आमकां वायट शिकयतात, चुकी शिकयतात तांचे फाटल्यान आमी गेल्या. असले आमच्या चुकीचें भोव करून आमच्या खोटे इश्टागोतींचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी हांव पातकी सुरपदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीलो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून कोणान सारून, वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्यांक देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीलो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, पास्कांच्या गुटांत वांटो घेतिल्ल्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जायशें कोर. आनी संतोसान आमी समरमतांव तें गुटां वरवीं आमकां निरंतरी तुजी राखण आनी सोडवण फावो जावं दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणां. आमेन. दोमदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आपणा मदल्या थोड्या मनशाक वेचून काडून आनी पावलू आनी बार्नाबासा सांगाती आंत्योकेक धाडूंक दोमदूतांनी आनी जाणट्यांनी आख्खे पयस सभे बरोबर थाराव घेतलो. जुदास आडनांवान बारसाबास आनी सिल्यास हाका ताणें विचून काडले. हे भावां मदें मोटवेच मनीस असले. तांचे कडेन ही चीट ताणें बरोवन धाडली. दोन दूत आनी जाणटे तुमचे भाव आंत्योकेत, सिरेंत आनी सिलिसियेंत विदेशां मदलीं आमची भाव भयणां जाल्यात तुमकां नोमान कोतात. आमचे मदले थोडे भावांनी आपली शिकवणेन तुमकां घुस्पायली आनी तुमची मोनां उचंबल केली म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक तांकां आमची कसलीच रोजा नासली. देखून आमी एक सोबा आपयली आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर आपलो जीव संकश्टान घालून फाटीं सोरोंक नात. ते आमचे भोव मोगाचे बार्नाबास आनी पावलू बरोबर आमचे मदल्यान थोड्यांक विचून काडून तुमचेशी धाडूंक आमी सगल्यांनी थारायलें. म्हणटूच हाचे बरोबर जुदासाक आनी सिलिसाक आनी तुमचेशी धाडटा. हें चित्र आमी बरयलां तें तुमकां
तोंडान सांगतले. हे गोजेचे कायद्या भायर आनी कसलेच वचोन तुमचे घालिना जावंक पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायलां. कुड्ड्या देवाक भेटूंक बोश्टायतले जेवण तुमी जेवचे न्हय. रोगोत आनी गोमटी पिडून मारलोले मनशाचें मांस खावचें न्हय. पोरजोलपण पयस करचें. हे वस्तूक पाठ केल्यार तुमी बरें जिवीत जियेतले. नोमान. ते भायर सोरूंक आंत्योकेक गेले आनी हांगा भावाताची सगळी सभा आपोवन ताणें ती चीट दिली. सोबेन ती वाचली आनी हे चिटी वरवीं आपणाक गोठाय मेळ्ळी म्हूण खुशाल जाली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकलोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. पोरसा मोदे दोनया तुका वाकाणटोले हांव. पोत्तून म्हणुया. पोरसा मोदे दोनया तुका वाकाणटोले हांव. म्हजें काळीज तयार जालां देवा. होय, काळीज म्हजें तयार आसा. तुज्या मानाक गायनां कोत्तले. स्तोत्रां गितां रोचतलो. ओतम्या म्हज्या जागो जाव. किन्नरे सितारा जायत जागी. फांत्याक कोत्ता जागी. जबाब. पोरसा मोदे दोनया तुका वाकाणटले हांव. पोरसा मोदे दोनया तुका वाकाणटले हांव. राष्ट्रा मोदें तुजी किर्तन कोत्तले हांव. कित्याक मोडबा इतलो उंच तुजो मोग. कुपा परी चलता तुजें विस्वासीपण. उंच मोळबार वयर तुजी दोर्शा दी देवा. सोगली प्रितूम मेर फाकोय तुजी मोहिमा. जबाब. पोरसा मोदे दोनया तुका वाकाणटले हांव. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, zui, zui. जेजू म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हजे बापाय कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. Sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, zui, zui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावां पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, म्हजी आज्ञा ही. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना. कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विचून काडल्या. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं. तोगतात तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां. एकामेकाचो मोग करात.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. आनी हो व्हड मोग आमकां जेजून करून दाखयला. भाव भयणीनो, इश्टागोत जेजूची जरी तर आमकां फावो जाली जाल्यार आमी सुभागी. आनी ही इश्टागोत जोडूंक आमी चड व्हडलें करपाचें कांय गरज ना, वो आमी ताका फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडपाचो गरज ना. ताणें आमकां फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडलो. आतां फकत जो फ्रेंड रिक्वेस्ट आमकां धाडलेलो आसा तो एक्सेप्ट करपाक जाय. आनी हो फ्रेंड रिक्वेस्ट आमी एक्सेप्ट केल्या उपरांत धाकटीशी वस्त करपाक जाय. आनी ती म्हणल्यार हांव फॉर्मायता आनी तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. आनी जेजू फॉर्मायता तें केन्नाच आवगोड आनी जोड आसा तें फॉर्मायना. पूण जें कितें आमच्यान तळूंक जाता, जें कितें आमच्यान करूंक जाता तितलेंच फॉर्मायता. आनी जें कितें फॉर्मायलां तें आमी करता आसतना आपूण पयस रावना, आपूण आमचे बराबर रावता आनी तें करूंक आमकां आदार दिता. आनी तें कशे भाशेन करपाचें, केन्ना करपाचें, हें आमकां समजूंक पवित्र आत्म्याचें देणें आपलो शारोती आमकां पाठयता. ही ताची भासावणी. तर भाव भयणीनो, जेजूचे इश्टागोतीन आमी चलता आसतना सगळेंच सोंपें न्हय, जायते फावटी अवघड. आनी भोव करून अवघडायो भायल्यान तावन येतात. कित्याक देंवचार वो वायटोवो आजून पासून आपणाचें काम करीत आसा आमकां जण एकल्याक देवा कडलीं पयस व्हरपाक. देखूनच आमकां ताळण्यो आसात, देखूनच आमकां वेगवेगळ्यो वायट सुचोवण्यो आसात. आनी ह्या वायट सुचोवण्यांक आनी ह्या ताळण्यांक जरी तर आमी बळी पडलीं जाल्यार जेजू कडली आमची इश्टागत तुटत वेता. ह्या पासत आमी दिसाच्या दिसाक निर्णय घेवपाक गरज. आमी आमच्या नियाळाक आयज चिंतूंक जाता. गोवा आयज पासून ग्रीन झोन आसलो ह्या पॅन्डेमिकान, आनी अकस्मात आतां आमचो कलर बदल्लो. आतां आमी ऑरेंज जाल्या. कित्याक आमचे मदें आतां 8 केसीस जाल्ल्यो आसात. कोरोना व्हायरस आमचे मदें आसा. निर्णय आनीक घेवपाक जाय. आतां आयज पासून जे निर्णय घेतलेले आमच्या सरकारान आनी जांकां अधिकार आसा तांणी निर्णय घेतलेले ते आमच्या बऱ्या पासत, आमच्या फायद्या पासत, आमचे सुरक्षे पासत घेतलेले. पवित्र सभेच्या वडिलांनी जे निर्णय घेतलेले ते आमच्या बऱ्यापणा पासत घेतलेले. आतां आनिकूय नवे निर्णय घेवपाक पडले. ह्या निर्णयान आमच्या सरकारान आतां फाटीं रिलॅक्सेशन दिल्लें आमकां. आनी आमकां रिलॅक्सेशन दिलें तेन्ना आमी फुर्र करून भोंवल्या सगल्यांक. कोणाक कितें जालां, कोण कोणाक भेटला कांयच खबर ना. बॉर्डर्स ओपन जाल्यो, तातूंतल्यान भायर, तातूंतल्यान भितर दुसरे आयले. हाचे मुखार कितें जातलें आतां आमकां घडये भिरांत पडल्या. पूण ह्या वेळार आमी निर्णय घेवपाक गरज. जशें आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता पवित्र सभेन निर्णय घेतलो. पयलो निर्णय आमच्यान म्हणूंक जाता एक सभा घडली आनी हे सभेन धर्मदूत तशेंच जाणटे म्हणजे जाणा तसले बुदवंत मनीस जे आसले ते पवित्र सभे बराबर आनी पवित्र आत्म्यांक बराबर घेवन हो निर्णय घेतात. निर्णय हो की जेजूची इश्टागत जी आसा, हो जेजूचो मोग जो आसा, जेजूचें तारण जें आसा तें थोड्या जाणांकूच न्हय. जशें थोडे जाण येवन ही वायट शिकवण तांचे मदें अंत्योकेन तांचे मदें घालताले की जरी तर जेजूची इश्टागत घेतले व जेजूचें तारण घेतलें जाल्यार सुनत करूंक जाय, म्हणजे जुदेव धर्मान भितर सरपाक जाय. पूण पवित्र सभेचे वडील हो निर्णय घेतात ना, हो पाटलावदारांचो जमो आसा तो जुदेवांचो एक भाग न्हय. इट इज नॉट वन ऑफ शूट ऑफ जुडेइजम. पूण जेजूच्या पाटलावदारांचो त्या पासत अंत्योकेन तांकां क्रिस्तांव म्हणले, क्रिश्चियन्स. जाल्यार हो निर्णय घेता आसतना जायते जाण जे ही वायट शिकवण घेताले ते घडये रागार जाले. पूण हो निर्णय घेवचो पडलो. जाल्यार आयज जायते नवे निर्णय घेवपाचे आसात.
पवित्र सभेन आयज नवे निर्णय घेवपाचे आसात, नव्यो वस्तू चेंज. आयज आमच्या सरकारान नवे निर्णय घेवपाची गरज आसा, जे परजेक फायद्याक पडटले, जे आमकां सगल्यांक सुरक्षा दिवपाक फायद्याक पडटले. आनी हें चिंतप कितें फायद्याक पडटलें, कितें फायद्याक पडचें ना, कोणाक फायद्याक पडटलें, कोणाक लुकसाणाक पडटलें, हें जाणा जावपाक पवित्र आत्म्याचें बळ जाय. जरी तर मनशांचे भाशेन आमी चिंत्ताव जाल्यार घडये आमी एकूच वाटेन पावतल्या, पूण पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां जरी तर आसा जाल्यार आमी सरळ निर्णय घेवंक पावतल्या. आनी पवित्र आत्म्याचें देणें जरी तर आमकां जाय जाल्यार जेजूची इश्टागत भोव म्हत्वाची. तर जेजूचे इश्टागतीन आमी रावपाक आमकां फ्रेंड रिक्वेस्ट आयिल्लो आसा. हांवें तुमकां विचून काडल्यात, तुमी म्हाका विचून काडूंक ना. आनी तुमकां नेमल्यात वचात आनी फळां दिवपाक, तोखतात तसलीं फळां. तर आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी आनी भोव करून जे भाशेन आमी वागणूक दाखयता ह्या दिसांनी, जेन्ना आमचे भोंवतणी हो काळोख उप्रासला आनी आमकां गोंयकारांक आतां हो खतरो चालू जाल्लो आसा, तेन्ना आमी जण एकल्यान हीं फळां तोखतात तसलीं फळां दिवपाची गरज आसा. तर एकामेकाक आदार दिवन, एकामेकाक पवित्र आत्म्याचें देणें दिवन आनी एकामेका पासत मागून करीत भाशेन आमी ही इश्टागत जिवंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. भेटून ह्या वेळार गीत घेवया C19 पेज नंबर 36. C19 पेज नंबर 36. सुका फुला कोष्टा काटे हे जमगेले जिणे वाटे, हाटाव बापा भेटूंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा. हे जे आमी समोर दिताव ते तूं मानून घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसलून तुगे दोयालपणान. हे जे आमी समोर पिताव ते तूं मानून घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसलून तुगे दोयालपणान. सगलीं सपनां गोपी चिंतना हीच आमगेली जिणे खिणा, हाडटाव बापा भेटूंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा. हे जे आमी समोर पिताव ते तूं मानून घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसलून तुगे दोयालपणान. हे जे आमी समोर पिताव ते तूं मारून घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसलून तुगे दोयालपणान. म्हज्या बाबा भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात बातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान वपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सूय सूय.
सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय उंच की तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरण ससूंकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पूंची तेच पोरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी चांचणीक कराराचें हें रगत आदकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगोवटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुता बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन इश्ट तो म्हजो सोमी तो म्हजो आनी हो इश्ट हो सोमी आपली आज्ञा आमकां दिता करात मोग एकामेकाचो होच मोग आमी एकामेका सवें करूंक बापाची काकलूत आनी बापाचो मोग मागुया जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनान बापाक उलो मारुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन
सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेली आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडणी रगत आमी शिवंक येता. ते आमचेर जट्टी आनी खास थाडीन आसा, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक उमनेवा खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत तुम भोवपळ संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत हांव मानतां. स्वत मानता. सगळ्या वस्तूवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग तुजो करता मोग करता. आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या घेवन आत्म्याक घेवन आशेतां. आशेता. हे घडयेक हे घोडेक तुका हांव तुका हांव संस्कारांत घेवन संस्कारान घेवन शकना म्हणटोच शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या आसा काळजान म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Dulok Jesu mogaluta Kitlo mowa hisztamco Amcie sorsi disrat rauta Amka saman coloida Tace bogorer gona सोपून प्रीती करतलो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो. खुर्सार मारलेलो तो मेल्ल्यांतलो जिवन जालो आनी ताणें आमची सोडवण केली. सर्वेस्पराक सोय. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलोलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलां. ह्या पसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सुरवातेक आनी नियाळाक आमी उगडास केला तशें गोवा इज नो मोर अ ग्रीन झोन. मातशें चोतराय धरची. आमी ग्रीन झोन न्हू. रिलॅक्सेशन जें आमकां दिल्लें तें रिलॅक्सेशन आतां बंद करया. आतां आमी जण एकल्यान जबाबदार जावपाचो हो वेळ. नाजाल्यार कम्युनिटी ट्रान्समिशन जरी तर जायत जाल्यार आमकां तें बरेंच म्हारग पडटलें. ह्या वेळार आमी जायतीं जाणां घोडे आमच्या सरकाराक आनी अधिकाऱ्यांक दुबावान पडयता. वो सस्पिशियस. कित्याक ह्यो वस्तू करतात? रिलॅक्सेशन कित्याक केलें? बॉर्डर्स कित्याक ओपन केल्यो? लॉकडावन आसतना कन्स्ट्रक्शन वर्क कित्याक चालू आसा? मायनींग कित्याक सुरू केलें? हे प्रश्न घोडे आमच्या मनांत आसतले. ते सद्याक तशेंच दवरुया. हो वेळ एकामेकाक ब्लेम करपाचो, एकामेकाक बोटां दाखोवपाचो न्हू. पूण सद्याक आमचे लागीं जो उपाय आसा तो फकत इतलोच की आमी ह्या वायरसा कडलीं पयस रावपाक जाय.
ह्या पासत हो व्हायरस मनशां लागीं तावन मनशांक वेता हें जाणा जावन सोशल डिस्टन्सींग एकदम गरजेचें. आमी जाणा हें सगळें, पूण परतून उगडास करूंक म्हाका दिसता आयज म्हत्वाचें. आमी एकामेका कडलीं आयज पयस रावपाकूच जाय. बाजारांत आनी हेर दुसरे कडेन भोंवपाक जें आमी सुरू केल्लें आसा बंद करुया. जरी तर आमकां सुरक्षीत रावपाक जाय जाल्यार आमी ह्यो वस्तू आतां करूंक जाय, हे निर्णय घेवंक जाय. ह्या पासत हांव विनंती करतलों, भायर सरची न्हू, परतून भितर रावया, एकामेकाकूय आदार करुया. आनीक दुसरी वस्त, मनशां कडेन एक वाटेन जाल्यार दुसरे वाटेन मनशां वरवीं हो व्हायरस खंय पडलेलो आसपाक शकता. जावं वस्तूंचेर, जावं ज्या ज्या वस्तूंक आमी हात लायता भायर सरता तेन्ना. ह्या पासत खंय जरी तर भायर सरले जाल्यार वस्तूंक वो जे ग्रादी घातलेल्यो आसा ताका कित्याकूच हात लावचो न्हय. आमचे हात बंद करून दवरया, आमचेच कडेन ते खंयच लावचे न्हू. आनी भायर तावन भितर आयल्या उपरांत पयले हात धुवप, सॅनिटायझेशन जें आसा तें करपाचें एकदम गरजेचें. भायर तावन आयल्या उपरांत आमचे कपडे बदलप, न्हावप, निवळ जावप, ह्यो थोड्योश्यो वस्तू ज्यो आमकां शिकयल्ल्यो आसा आमी घडये पाडल्या आदी, आतां त्यो आनीक बरे भाशेन पाडया. आनी भोव करून ही आमची भाव भयणां जांकां हो व्हायरस लागला तांचे पासत मागुया तांकां बरीं कर म्हूण. आनी हे दोतोर जे हो इलाज करतले, हाच्या पयलीं आमच्यो 7 केसीस जाल्ल्यो आनी आमच्या दोतोरांनी 7 जाणांक बरीं केलीं, तांच्या हातांनी 7 जाण रिकवर्ड जालीं. जाल्यार आतां 8 केसीस जाल्ल्यो आसात, तांकांय रिकवर करपाक ही दोतोराची टीम जी आसा तांकां देवाची कृपा आनी मजत मागुया. आख्खो मॅडिकल स्टाफ जो हातून मिसळ आसा तांचे पासत मागुया. आनी आमच्या सरकारान भोव करून बरे ते निर्णय घेवंक आनीक दैवीक जाणवायेचे निर्णय घेवंक ही दैवीक जाणवाय पवित्र आत्म्याचें देणें तांकांय मागुया. आमचें मागणें ह्याच भावार्थान देवा मुखार खतखत्यान दवरुया. सुर पदवीदार आनी काकलुतसार देवा, सरपदवीदार आनी काकूसार देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. तो प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टवतल्यां पासत कश्टवतल्या पासत तुका आमी तुका आमी प्रार्थना उबारता. प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन आयकून घे. ती कोणवालायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाली येवंक, नियंत्रणा खाली हे पिडेक लागून हे पिडेक लागून दगदवतल्यांक दगदवतल्या बेगीनूच इलाज बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती फावती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक तुझा धर्म आमी तुजे सरशीं आमी तुजे सशी येता. येता. हे पिडेचेर हे पिडेचे अभ्यास करतल्या विज्ञानान अभ्यास करतल्या विद्यानान एक गुणादीक वासीन एक गुणादिवासी बेगीनूच सोदून काडूंक बेगीन सोदून काडून आदार दी म्हूण आदार दी म्हूण तुजे लागीं तुजे लागीं आमी मागता. आमी मागता. आमच्या सरकाराक आमच्या सरकाराक आनी भोव करून अनुभव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक भलायकी अधिकाऱ्या परजेच्या बरेपणा खातीर फौजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक पावती पावला मारून तुजे जाणवायेन तुझे जाणवाय उजवाडाय. उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं समयावरी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. सुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवकार. शेवटा गीत घेवया F7 पेज नंबर 88. F7 पेज नंबर 88. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीना दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखूं. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीना दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखूं.
जेजू चल्लो मोगा रस्त्यार मोगा रस्तो आमी दोरया बेल्या चाकरी जेजून केली बेल्या चाकरी आमी कोरया बेल्या चाकरी जेजून केली बेल्या चाकरी आमी कोरया